जात्रेच्या जाल्ल्या स्टॅम्पेड हाज्या निमित्तांत 1 मिनटाचो सायलन्स कॅबिनेटांत दवरलो गेलो. कॅबिनेटांत हाजेर डिस्कशनूय जालें आनी हातूंतल्यान ताचो फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट फाल्यां पर्यंत येतलो. नमस्कार. सध्या आमी आसा शिरगांव आनी शिरगांव येवपाचें कारण कितें तर शिरगांवची फामाद देवी लईराईची जात्रा ही 21 तारखेक सुरू जाता. होमखण जातलें. शिरगांवची जात्रेक फक्त गोंयचेच भावीक न्ही जाल्यार गोंयचे शेजारचे राज्य जावं कर्नाटक, महाराष्ट्र हांगासरूय व्रतस्थ धोंड रावतात आनी लाखांनी ह्या जात्रेक लोकांची गर्दी जाता. धोंडूय आसतात मोठ्या प्रमाणात. पोरू दुर्दैवान एक घडणूक घडली, स्टॅम्पेड जाले, थंय लोकांचे जीव गेल्ले आनी तो सगळो इन्सिडंट जाल्या उपरांत सरकारान एक फॅक्ट फायंडींग कमिटी नेमिल्ली. ह्या फॅक्ट फायंडींग कमिटीन कांय सुचोवण्यो केल्ल्यो आनी त्या अनुसार आतां ही अंदूची जी जात्रा आसा त्या जात्रेक ह्यो सगळ्यो गजाली करप चालू आसा. हांगासर आमी पयले डेमोलिशन स्क्वॉड जो आसा तोय आसा, जे एनक्रोचमेंट रस्त्याक जाला ते काडपा खातीर. आनी मेन सुवात जर खंयची आशिल्ली पोरू जाल्यार ती ही आसली. हांगासर एक चडाव असो रस्तो आशिल्लो आनी हांगासरूच ती स्टॅम्पेड जाल्ली, हांगासरूच ती दुर्घटना जाल्ली. आनी अंदू आतां हो जो चडाव आशिल्लो तो स्लोप खंय तरी कमी करपाचो आनी तो चडाव कट करपाचें काम हें PWD करता, हें आमी हांगासर पळोवपाक शकता. आतां हांगासर हे ट्रेंच मारतात. हांगासर मातयेचो ढिगारो जो आसा तोय आसा आनी आयज आमी जर पळयत जाल्यार तारीख आसा 31 मार्च आनी 21 एप्रिलाक ही जात्रा जातली. आतां ह्या इतल्या कमी दिसां भितर हें काम जावपाक शकता काय कितें, आनी गांवांत कितें कामां चल्ल्या हाजेर उलोवपा खातीर गांवचो एक जागृत तरणाटो, गांवचो एक जागृत थळावो आमी म्हणपाक शकता आमच्या बरोबर आसा. तुजें नांव सांग. माझे अजय गांवकार, हांव देवस्थानाचो माजन. बरें. आमी आतां जशें सांगलें, पोरू एक दुर्दैवी घटना जाल्ली आनी सगळ्याक एक शॉकात अशें हें जालें. एक देवीचें एक गालबोट अशें जात्रेक लागिल्लें. मात अंदू आतां जें काम चल्लां, फॅक्ट फायंडींग कमिटीन जे सुचोवण्यो दिल्ल्यो, एनक्रोचमेंट आसूं, मागीर हांगासर हो चडाव कट करप आसूं, कशें काम चल्लां, कितें चल्लां? आतां जे आमकां गोंयच्या CMान जे एश्युरन्स दिल्लें की रोड वायडनींग करतलो म्हणून आपूण तें तेणें फुलफील केलां की काम हांगा रोड वायडनींग चालू आसा. आनी आतां आमकां हांगा एक काम चालू आसलें आसा की वयरूच आमचे बँक RBL बँक आसा थंय हॉटस्पॉट आसलो, सो आतां काम चालू आहा आनी प्रोग्रेस मातशें कमी आहा. मिन्स काम स्लो आसा. तें काम बेगीन 21 तारखेर जात्रा, तेजे पयलीं सगळें जात्रे पयलीं 5 दीस पयलीं आमी व्रत धरतात पळय, तेजे पयलीं हें रस्तो हॉटमिक्स बी जावन सगळें क्लियर हांगा कट जावपाक जाय, सगळें क्रिस्टल क्लियर अशें हांव सरकारा कडेन मागता. बट तूं म्हणटा की काम स्लो आसा. हय, काम स्लो आसा म्हणल्यार तेंच्यांनी आतां डे नायट काम करूंक पडटलें. जें डे नायट काम चालू जालें जाल्यार हांगा बेगीन जातलें काम. अशें हो टायम जे 10 लेबर हाडून माती काडटलो, गरे आनी कायल घेवन माती काडटलो म्हणजे तें काम बेगीन जावचें ना. हांगा JCB मिशीन घालून कितें लेटस्ट इक्विपमेंट घालपाचें आनी बेगीन फास्ट काम करचें. सो आतां हांगासर हे चडाव आसा तो ते कमी करता दिसता. कमी जाला आतां चडाव. बरें, गांवच्या लोकांचो आतां हें सरकार जे एक इनिशिएटीव घेतले ताका गांवच्या लोकांचो कसो पाठिंबो आसा, कसो अप्रोच आसा? पळय, लोकांचो म्हणजे सगळ्यांचो पाठिंबो आसा. एक कितें आसता, प्रायवेट प्रॉपर्टी जाल्लेल्या कारणान थोड्यांचे ऑब्जेक्शन आसतात. प्रायवेट प्रॉपर्टी आमी मातशें ऑब्जेक्शन फायल करतात थोडे लोक. म्हणल्यार हांव लोकां कडेन मागता की जात्रा ही सगळ्यांची, गांवची लोकांची मेन. कित्याक तुमी जेन्ना भक्त कोणाक आपयतात देवळान, तांकां देवाक पांयां पडोवप, तेन्ना आमची ड्युटी जाता की तांकां बरे भाशेन सगळे नेसेसिटी, बेजीक नेसेसिटी कितें आहा की रस्तो जावं, पार्किंग जावं, ती आमची सोय करून तांकां दिवपाक जाय लोकांक. ओके. सो तूं लोकां कडेन मागता की लोकांनी मातसो हें करचें, कितें म्हणटा तें, सहकार्य करचें, लोकांनी सपोर्ट करचो. आनी एक लोकां कडेन मागता की जे रुमर्स जाल्यात की अशें म्हणून की पयले दिसा 21 तारीख जात्रे दिसा लोकांनी येवचें न्हू म्हणून. हांव लोकां कडेन इतलेंच मागता, सगळ्यांनी येवचें जात्रेक. म्हणल्यार कितें, धाकटे भुरग्यांचे 2-3 वर्सांचे 4 वर्सांचे लोकांक भुरग्यांक घेवन येता न्हू लोक, ते मातशें एवॉयड करचें. की आमच्या देवळान जेन्ना भितर वयता तेन्ना दोनूय एक ग्रूप येता आनी ते भितर चिड्डता गेटी कडेन. तें चिड्डोवन भुरगीं रडटात. ती भुरगीं रडोंक जायना. त्या कारण त्या दिसाक मातशें धाकटे भुरग्यांक हाडपाचें एवॉयड करचें. हांव देवा कडेन मागता लोकां कडेन. हें तुजें एक लोकांक अपील आसा? हय, लोकांक अपील करता की धाकटे भुरग्यांक, धाकटे 2-3 वर्सांची कितें आसा न्ही, तांकां मातशें एवॉयड करचें. बाकीचे 4 दिसांक कोवलांक येवचें सगळ्यांनी आनी जात्रे दिसाक येवचें सगळ्यांनी.
अशें न्हू अशें रुमर्स जाला की लोकांनी येवचें न्हू जात्रे दिसा तशें कांय ना दोणांनी येवचें लोकांनी भक्तगणांनी सगळ्यांनी येवचें मात सगळ्यांनी शिस्त पाळची. हय शिस्त पाडची की SOP गव्हर्मेंटान SOP फॉलो करपाची सगळ्यांनी. सो आतां हो एक मेजर वर्क चालू आसा हय आनी बाकी आहा तें डेमोलिशना कितें एनक्रोचमेंट. कितें आतां हांगा एक दुरी घालो लास्ट टायम एक हॉटस्पॉट एक बायल मेळ्ळी थंय तें दुरी घातलो तो दुरी आतां मोडला सरकारान. आनी बाणी कितें चलना कामां बी. आतां कितें शॉपान आसतलीं न्हू शॉपान आसतलीं पार्किंग आमचें वेवस्थीत जाल्लेलें आसा पार्किंगा आमी पार्किंग खंय आसतलें parking देवळा फाटसून चड फाटसून. हय देवळा फाटसून पार्किंग केलें. सो देवळा हांगा अंदू दुकानांय ना आनी आमी दर वर्सा शिरगांव जात्रेक पळयता बी जात्रा चालू आसतना लोक गाडयो घेवन वयता पळय मदीं ते बीन अंदू कितें तुमी आसतलें कितें. ते आमच्या देवस्थान कमिटीन सांगलां ट्रॅफिक सालाक की तें मातशें कंट्रोल दवरचें की पार्किंग ते फाटल्यान आमचे बसनाड्या थंय पार्किंग करचें 4-व्हिलर बी एंट्री घेवचें ना. सो हे फावट स्ट्रिक्ट आसतलें हे पाटी सारकें स्ट्रिक्ट आनी आसता बाकीचें पार्किंग देवळा फाटल्यान देवळा फाटसून पार्किंग. आनी रोड बीन तो फाटलो आसतलो. हय रोड ओपन केला ना आमी पार्किंग वाडयला आनी रोड ओपन करतले सगळें हें सान काम चालू आहा. सो शिरगांवां आतां सद्या एका वटेन जे एनक्रोचमेंट आसा ते काडप चालू आसा फ्लायींग स्क्वॉडूय आसा तेच बरोबर शिरगांव पंचायतीचे सरपंच पंच डेप्युटी सरपंच सद्या स्पॉटार आसात तेंचे कडेन आमी विचारून घेवया की कशे पद्दतीन काम चल्लां कितें. पयलीं आमी नांवां घेवन तांची वळख करून घेवया. मॅडम तुमचें नांव कितें. वेदिका शिरगांवकर आनी तुमी. सरपंच. सरपंच. तुमचें नांव. सूर्यकांत पाळणी पंच मेंबर. तुमचें नांव. देवराज गांवकर डेप्युटी सरपंच. ओके. आनी तुमचें सर. पंच मेंबर जयंत गांवकर. जयंत गांवकर. सो हांगासर 5 आतां 4 पंच मेंबर सरपंच डेप्युटी शिरगांव पंचायतीचे आसात आमी तांकां विचारया. सो कशें कितें चल्लां हांगासर. पोरूं एक व्हडली दुर्घटना जाली आनी अंदू आतां सारकें प्रिकॉशन घेवप चल्लां हांगासर डेमोलिशन ड्रायवूय चल्ला एनक्रोचमेंट काडप बिडप कशें पंचायतीचो रोल कसो आसा कशें तुमी काम पळयतात आनी कशें चल्लां. पंचायती कडेन देवस्थानाची एक कंप्लेंट येयल्ली की हांगा इलिगल कंपाउंड बांदलेलो आहा म्हणून तेजेर आमी मागीर फुडें एक्शन घेतली आनी आतां आयज तें इलिगल कितें आहा पळय तें मोडप चालू आहा. ही जी हें आतां हें जें डेमॉलिशन जालां पळय तें देवस्थान कमिटीन पंचायतीक कंप्लेन केल्लें की रोडाचेर इन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा आनी तें तुमी हेजेर एक्शन घेवची. त्या प्रमाणे आमी ती आमचे जे कितें सोपस्कार ते आमी केले पंचनामा केलो आनी तें डेमॉलिशनाक घातलें. डेमॉलिशनाक घातल्या उपरांत पयलो ह्या त्या उपरांत तो DOPन गेलो आनी थंयसून स्टे गावल्या उपरांत तें डेमॉलिशन आमचें तशेंच उरलें. मागीर ती जी हे मॅटर आसलें तें DOPन चालू आसलें आनी थोडे आतां जात्रेचें जें प्रिपेरेशन आसलें तें कलेक्टर लेवलाचेर जे सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर येयल्ले तेन्ना ते परत रेस जालें की हे तुमी कितें करता हेजेर म्हणून. त्या उपरांत ते गव्हर्मेंट लेवलाचेर तेजी हे स्टे हाडलेली न्हू ती स्टे काडली. परत आमकां डेमॉलिशनाक सोपस्कार परत करचे पडले आनी ते आमी करून आयज हें डेमॉलिशन आयज हें जालां चालू आहा जावंक ना अजून चालू आसा. आनी जात्रेची आमची तयारी आतां जें ग्रॅज्युएशन आहा थंय स्टॅम्पेड जाल्लें न्हू थंय तें चालू आहा तें सद्या काडप चालू आहा आनी तें काम जोरान चालू आहा. तशेंच जें फ्रॉम मुड्डी टू लयराई टेंपल आहा पळय तें काम चालू आहा. रस्ते बिस्ते खंय कितें कमी जास्त आहा तें चालू आहा. आनी सांगपाचें म्हणजे जात्रे खातीर फूल प्रिपेरेशन आनी तयारी ती चालू आहा. तुमी कितें सांगतले जो हांगा लोकल तुमचें मत. तितलेंच आनी सांगपाचें तेंच्यांनी सांगलें तेंच तुमचें मत. हय. ओके. सो म्हाका सांगा आनी आतां आतां हे डेमॉलिशन आहा न्हू आतां थंय दिसता की फुडें कंपाउंड आहा पूण आमी जें इलिगल म्हणून जें देवस्थान कंप्लीट केल्लें तें 6.2 आसलें कायद्याक धरून आमी तें डेमॉलिशन काडलां. फुडलें तें आमचे कडेन अजून कांय हें येवंक ना कंप्लेंट जावं कितें. सो तुमी म्हणटा तशें तुमकां जे कितें आदेश आसले किंवा जे एज अ पंचायत बॉडी म्हणून तुमी काम पळयता. सो म्हाका सांगा आतां तुमकां गांवकारांचो कसो सपोर्ट मेळटा. हे सगळे रुल्स आनी रेगुलेशन सगळे पाळटा आसतना गांवकारांचो सपोर्ट इम्पॉर्टंट गांवचे लोक आसता तेंचो कसो सपोर्ट मेळटा. सपोर्ट म्हणजे असा सपोर्ट गावता कित्याक आहा जात्रा ही सगळ्याचीच जात्रा गांवची जात्रा
ताका स्मरून लोक सपोर्ट करता करिना अशें म्हणूंक जायना कित्याक आतां कलेक्टर लेवलाचेर आतां आमचे 5-6 मिटींग जाल्ल्यो तेन्ना लोकांनी थंय सहकार्य केलें कितें कमी कितें आहा थंय एखादो निर्देश दिलो गव्हर्मेंट एखादो आनी ते पद्दतीन आज हें काम चालू आहा. तूं कितें सांगता गांवच्या लोकांचो कसो सपोर्ट? ओके सगळ्यांचो सपोर्ट आहा हय तशें काय. सो आतां रोड सगळो बाकी क्लियर आसा 6 मिटर? हय म्हणजे एक्झिस्टींग जो आसा म्हणजे 4-4.5 मिटर तरी रोड सद्या Clear आसा क्लियर आसा. आनी ह्या वर्सा जे प्रशासन आहा पळय तेणें डिसिजन घेतलां की रस्त्यार खंयच दुकानां आसची ना हें थारलेलें आसा. सो ताका रस्त्यार लागून दुकानां दुकानां आसची ना आनी धोंडां आहा तांकां कसलेच त्रास जावचे ना. हेजी देवस्थान कमिटी आनी प्रशासन आनी पंचायत आमी खबरदारी घेतले आनी जात्रा ही बरे भशेन जावची अशी आमची अपेक्षा आनी बरी जातली अशें देवी कडेन मागता तितलेंच. हे तेंच्यांनी डेमोलिशन करपाक म्हणून येयला पूण आमकां कांयच खबर ना कित्या खातीर येयला आमकां खंयची नोटीसूय दिवंक ना कांय दिवंक ना. एक डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन एक ऑर्डर पास जाल्ली आनी ती 13 तारखेक रेडी जाली कॉपी आनी आमकां दिली आनी ती डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन गोवा पंचायत राज एक्टा प्रमाणे ऑर्डर पास केली. कितें म्हणून ऑर्डर केल्ली? ती कंपाऊंड वॉल डेमोलिश कर म्हणून तुमकां ऑर्डर काडलेली? ऑर्डर डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन पास केल्ली पूण ती ऑर्डर आमकां लेट मेवल्या आनी तेजें रिविजन एप्लिकेशन घालपाक रिविजन करपाक 1 म्हयन्याचो टायम आसला अशी प्रोविजन आहा पूण ते प्रोविजनाचो टायम आमकां दिवंकूच ना. तेज्या पयलींच हे आमकां कांय कळय नासतना आनी खंयची पूण आतां पोरू इन्सिडंट जाल्लो पळय सो तुमी कितें हें एनक्रोच केल्लें रोडा कुशी? ना त्या टायमार ना पूण हे कन्स्ट्रक्शन जें आहा तें ओल्ड कन्स्ट्रक्शन पयलींचेंच आहा आनी तो बाउंड्री वॉल आनी सर्वे रेकॉर्डाचेर तो बाउंड्री वॉल दाखयल्लो आहा आनी आमचें घर जें आहा पळय तें 1964 पासून पंचायतीन रजिस्ट्रेशन आहा आनी तेज्या घराच्या तोंडा मुखार तो कंपाऊंड वॉल आसलो. पूण 2 कंपाऊंड वॉलां आसली तुमची एक आनी परत दुसरी एक. हो एक्चुली कंपाऊंड वॉल आहा पळय तो भितरलो आनी तो बाउंड्री वॉल. आतां तेंच्यांनी बाउंड्री वॉल मोडला आनी तो कितें अलायन्स केला तें न्यू कन्स्ट्रक्शन म्हणून पूण न्यू कन्स्ट्रक्शन आमी करूंकूच नासले. तुका आतां एज अ रहिवासी म्हणून गांवचो तुका कितें दिसता की गांवची तुमची जात्रा जाता पोरू एक येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो सो आतां हे तुजें कंपाऊंड काडला ते तुका वायट दिसता काय ते कितें दिसता तुका गांवचो जात्रेचो विचार? फक्त म्हाका म्हाजें कंपाऊंड वॉल काडला तेज्याच खातीर वायट दिसना पूण कितें आहा रोड वायडनींग समज जर तर करता जाल्यार दोनूय वाटेन सारको रोड वायडनींग करूंक जाय. एकटे कोण बरे आहा पार्टी म्हणून तांकां फेवर करच्या खातीर तेंच्या वाटेन कमी करून दुसऱ्या वाटेन घेवप तशें जायन. सो तुजो हें आसा की हांगा फेवरेटिजम जाता अशें म्हणटा? हय सर RBL बँकेचो मॅनेजर महेश मडगांवकर, रत्नाकर मडगांवकर, काशीनाथ गांवकर, सिताराम गांवकर, शिवप्रसाद गांवकर, बाळा गजानन गांवकर आनी लास्ट म्हाजें नांव आहा बाबी सुरेश गांवकर. आनी इतल्या लोकांक तेंच्यांनी नोटीस काडल्या ऑर्डर पास केल्या मोड म्हणून पूण हे सर्वे नंबराचें आजून डेमोलिशन जावंकूच ना कोणाचेंच करूंक ना फक्त आमचेच केला येवन मोडला. म्हाजे कामा बद्दल कांय शंका ना काम बरे भशेन वेवस्थीत चल्लां म्हणल्यार एक कितें हांगा जें रस्त्या वयल्यान जें पंचायतीचें काम कितें आहा एनक्रोचमेंटाचें कितें वायडनींग करपाचें पंचायती रेस्पॉन्सिबल आनी मेन सेक्रेटरी आहा पळय तो रेस्पॉन्सिबल तेणें हांगा क्लियर करपाक जाय. तशी ऑर्डर आसा गव्हर्मेंटाची की सेक्रेटरी मेन हांगा सो तेणें आपली ड्युटी करची. फाल्यां हांगा कितें इन्सिडंट जालो कॅज्युअलिटी जाल्यार सो होल एंड सोल इज द पंचायत सेक्रेटरी वील बी रेस्पॉन्सिबल. सो तेजी तेणी ड्युटी आपली 100% करून दाखयची हांगा आनी हांगा लोकांचे हांगा कॉन्स्पिरसी कितें जाता न्हू लोकांचे झगड्यो घालपाचे आनी तें बंद जावपाक जाय. सो आतां ऑन ग्रावंड आमी जर पळयत जाल्यार फ्लायींग स्क्वॉड जो आसा तो थंय आसा पुलीस आसात आनी एक एनक्रोचमेंट कशें आसा थंय जे कंपाऊंड वॉल मदीं आसा ते काडपाची थंय प्रक्रिया चालू आसा. ह्या सगळ्यान भितर देवस्थान कमिटी जी आसता ताचेर एक चड आतां भार आसता एक जबाबदारी चड आसता कारण जात्रा म्हटले काय देवस्थान कमिटी हांचे तितलीच एक हें आसता कर्तव्य आसता हें सगळें जावपाक जाय सारकें कारण जात्रा म्हटल्यार ती व्हडलो
एक व्हडलो इव्हेंट कसो, कारण शिरगांवचे जात्रेक लाखांनी लोक येतात आणि तितलीच जबाबदारी तितलोच प्रेशर ह्या कमिटीचेरूय आसता. सो म्हाज्या बरोबर देवस्थानाचे अध्यक्ष दिनानाथ गांवकार तशेंच देवस्थानाचे सचिव भास्कर गांवकार दोगूय आसात. आमी तांचे कडेन विचारुया की कशें काम चल्लां, कशी तयारी चल्ल्या. सर गांवकार तुमकां हांवें जशें म्हटलें की ही जात्रा म्हटलें काय देवस्थान कमिटीचेर खूब मोठी जबाबदारी आसा आणि पोरू जे इन्सिडंट जालो तातूंत तुमची जबाबदारी आतां आनीक वाडल्या. सो हें सगळें जे फॅक्ट फायंडींग कमिटीन जे कितें कितें सांगिल्लें, एनक्रोचमेंट काडप, रस्ते सारके क्लियर करप, दुकानां आसपा जायना, हें सगळें कंपायल करतना तुमकां लोकांचो कसो प्रतिसाद मेळटा, डिफिकल्टी येता जाल्यार कितें डिफिकल्टी येता आनी कशें चल्लां काम? न्ही हे लास्ट इयर जे इन्सिडंट जाले त्याच्या पार्श्वभूमीचेर आमी कितें आहा ही तयारी जवळ जवळ डिसेंबरान सुरवात केली. सरकारी यंत्रणे कडेन संपर्क साधपाचो कॉन्टॅक्ट केलो, कलेक्टराक पत्र बरयलें, मामलेदाराक बरयलें आनी त्याच्यासून आमी बेस्ट कितें आहा पळय निष्पन्न जावपाक जात्रा व्यवस्थीत निर्विघ्नपणे पार पाडपाक जाय ह्या दृश्टिकोनासून देवस्थान कमिटीन प्रयत्न केले. त्याच्या नंतर माननीय उत्तर जिल्हाधिकारी अंकित यादव हेणे एक कलेक्टर ऑफिसान कन्फरन्स हॉलान एक मिटींग घेतली. सगळ्या आमची कमिटी मागीर पंचायत इतर सरकारी अधिकारी यांची सगळ्यांची मिटींग घेतली आणि तितूनसून काही जे डिफिकल्टीज आसा पळय न्हू त्याच्या बद्दल चर्चा जाली फर्स्ट मिटिंगेन आणि त्यो कश्यो रिजॉल्व जावपाच्यो, ज्यो अडचणी आसा त्यो कश्यो हे करपाच्यो, पार करपाच्यो त्या बद्दल चर्चा जाली. आणि त्यांना कलेक्टर साहेबान कितें आसा काही इन्स्ट्रक्शन दिलें प्रत्येक यंत्रणे इन्क्लुडींग देवस्थान कमिटीक की आमची भुमिका कशी आसूंक जाय, कितें करपा जाय आणि त्या प्रमाणे आमची त्या डे 1 पासून आमची 7 जानेवारीक मिटींग जाली फर्स्ट. तेन्ना पासून आमचें काम आसा पळय आमी चालू केलां आणि त्या दृश्टिकोनान आमचे प्रयत्न चालू आसा की जात्रा कशी निर्विघ्नपणे पार पाडपाची. दुसरी गोष्ट आहा कितें की जे एनक्रोचमेंट आणि कितें त्याच्या बद्दल जे सध्या चलना आसा काय ना सरकारी यंत्रणेन तेचेर पंचायतीन ठराव घेतलो काही एनक्रोचमेंट आसा ती आणि त्या पयल्या वर्सा म्हणजे 2024 एक बायल थंयसर मेल्ली जे हे जावन चिंगरा-चिंगरी जावन आणि त्या दृश्टिकोनासून देवस्थान कमिटीन त्या तत्कालीन ते देवस्थान कमिटीन आणि त्याचबरोबर पंचायतीन ग्रामसभेन अनेक वेळा हो ठराव घेतलो की जे ते इलिगल स्ट्रक्चर आसा ते काडचें म्हणून आणि त्या प्रमाणे तेंच्यांनी कलेक्टर म्हणजे पंचायतीन बिडिओक धाडले. पंचायतीन थंयसर डेमोलिशन ऑर्डर बी पास केली पूण ताका स्टे एक्स पार्टी स्टे दिल्या कारणान ते गेल्या वर्सा उरलें. डायरेक्टर पंचायतीन एक स्टे दिल्या कारणान त्याच्या आतां कितें आसा कलेक्टर साहेबान तेची दखल घेवन ती अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट एक्ट कितें आहा काय आनी अन्य त्या बिडिओक ऑर्डर दिली की काडचें म्हणून आनी तें पूण जें आतां फ्लायंग स्क्वॉड थंयसर आनी कितें काम करता पळय न्हू तें समाधानकारक ना. आमी त्या बद्दल आमी रिपोर्ट मामलेदाराक आमच्या कलेक्टर साहेबाक दिल्लो आसा की तें आमचे भशेन तें आमी जे भशेन जावंक जाय काम ते भशेन थंय जावंक ना आणि हेचो आमी रिपोर्ट आतांच इमिजिएटली आमी फोन करून कलेक्टर साहेबाक दिल्लो आसा. सो तुम्ही बेजिकली म्हणटा की फ्लायंग स्क्वॉड आसूं किंवा ज्या पद्दतीन ऑन ग्रावंड जावपा जाय काम तशें तें जायना. कित्याक रिजन कितें आसा? रिजन कितें आसा तेचेर बेस्ट पंचायत सांगतली पूण कितें आसा की जे पंचायत म्हणटा जे तेंच्यांनी पयली इनिशियल ऑर्डर काडलेली पळय न्हू त्या ऑर्डरीचेरूच तेंच्यांनी ती कलेक्टरानसून बिडिओन ऑर्डर काडल्या की डेमोलिशन करपाचें म्हणून. ते सबसिक्वंटली जें कितें स्ट्रक्चर कन्स्ट्रक्शन उबें केलां पळय न्हू तेचेर तेंच्यांनी कांय तेंच्या रिपोर्टान पंचायतीन तेचो उल्लेख केल्लो ना. तेचे कारणूच ते उरले आसा म्हणटात ते. पूण कितें आसूं ही सरकारी यंत्रणेची जबाबदारी आसा. मागीर तो बिडिओ आसूं PWD आसूं जावं पंचायत आसूं हेंच्यांनी तेचेर दखल घेवन हेचेर कारवाय ताबडतोब करूंक जाय आसली. ती आज पासून जाल्ली ना. आतां जे कितें केलां म्हणटा पळय न्हू तेच्या बद्दल आमी समाधानी ना स्पश्ट सांगपाचें म्हटल्यार. तुमी कितें जालें एज अ सेक्रेटरी म्हणून तुमी काम पळयता ते म्हणटात की फ्लायंग स्क्वॉड जे काम करता सद्या बट तेजे स्पिडीन जावपा जाय आशिल्लें जे एक्युरेसीन जावपा जाय आसलें तें जायना. तुमचें कितें मत आसा? तेंचें काम एक्चुली तेंच्यांनी केलां खुबशें काम तेंचें चालू आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे PWDचे रोडाचे बीन तेंचें चालू आसा. पण हे जे एनक्रोचमेंटाचें बीन कितें आसा पळय तेचेर तेंच्यांनी चड लक्ष घालूंक जाय कित्याक तें टॅक्निकल सगळें काम आसता. सगळ्यांचे रिपोर्ट सगळें मॅच करून तेंच्यांनी काम करूंक जाय आनी एज पर डिझास्टर मॅनेजमेंट एक्टा प्रमाणे ते बसता का ना तेचेर तेंच्यांनी विचार करूंक जाय आनी तेच्या प्रमाणे तेंच्यांनी काडपाची गरज जाल्यार काडूंकूच जाय न्हू. कित्याक शेवटी कितें आहा ते लोकांच्या जिवाचेर उरता न्हू. आमकां खुबशें तुका खबर आसलें लास्ट इयर कितें जालां तें म्हणजे 6 जून 2 आमचे कशें हें जालें. सो फुडें आमकां तशें जावंक जायना म्हणून आमी एक
प्रिकॉशनरी घेवंक जाय आनी तेजेर काम करता सरकार, पूण एक्झॅक्ट जावंक जाय न्हू सारकें क्लियर. जाल्यार बेश्टे दोळ्याक पाणी लायलें सारकें केलें जाल्यार कितें फायदो. इन फ्युचरान परत ते घडपाचें आहा तें परत घडलें जाल्यार तेची जबाबदारी परत कोण घेतलो. एवरी टायम परत कमिटीकडे बोट दाखयतले. एक्झॅक्टली परत आमी कमिटीचेर बोट दाखोवंक जायना न्हू, सगळ्यांनी मेळून मिसळून तें काम करूंक जाय न्हू. तेन्ना तेजेर तो तोडगो कितें आसता ते काडूंक गावता सारको. आतां आमी ना म्हटल्यार देवस्थानाक आमी सगळीं शॉपां बिपां सगळीं आमी हें केलां, इरेज कांयच ना सगळें. सो म्हाका सांगा आतां शॉपां जीं आसा ती शॉपां आसची ना. शॉपां बीन कांय आमची देवस्थानची ज्या जाग्यार आमी घालताले ती सगळीं आमी ह्या वर्सा घालचे ना. म्हणजे आमी आतां जेन्ना एंट्री करताले पळय होमखंड जाले काय फुडें शॉपां लागताली दोनूय सायडीन, ती ओनू आसची ना. ओनू आसची ना. फूल जात्रेक. फूल जात्रेक म्हणजे जात्रा मेन जात्रा आमची पयल्या दिसा आसा ते दिसा तरी आसची ना. दुसरे दिसा आमचो सगळी जात्रा सोंपल्या उपरांत दुसरे दिसा कोण घालता जाल्यार मागीर आमी विचार करतले तेजेर. पण आमी शॉपां पयल्या दिसा शॉपां ना, कंप्लीट ना शॉपां थंयसर. सगळे फूल ओपन आसतले, ग्रावंड सगळो फूल ओपन आसतलो. सो आमी ते बेर केलेले आसा. आमकां खूब लॉस जालेले देवस्थानाक ह्या फावटी. इवन आमी कॅमेरा जवळ जवळ 52-53 सुमार कॅमेरा जाल्लेले आसा ह्या फावटी. तुम्ही लायल्या सगळ्याक जो वयर मुड्डेच्या देवळा पासून ते ह्या देवळा पासून रस्त्यांक देवळांक सगळ्यांक म्हणजे कोणू खंयसर धोण आतां वयतलो तो सगळो अंडर CCTV सर्विसान आसतलो. सो तेणी जशें सांगलें की ओनू हें आसचें ना, शॉपां आसची ना पयल्या दिसा तरी. मागीर तुमी डिसिजन घेतले. कितें आसा की आमी शॉपां आमकां एक कितें आहा दोन होमखंडान गेले काय ना म्हणटकूच काही तांकां लिंबू सोडा आनी कितें जाय पडटा. त्या खातीर आमी एक होमखंडाच्या वयले सायडीक हें आसा न्ही हिल कशें आसून त्याच्या मुळाक आमी एक 45 मिटराचो पट्टो आमी तयार केल्लो आसा. पूण तो आमी डायरेक्ट घालतले अशें ना. आमी ते एप्रुवलाक कलेक्टर धाडला. कलेक्टरान जर ताका मान्यता दिली तरच थंयसर सॉफ्ट ड्रिंकाची आनी कोल्ड ड्रिंकाची च्या पाण्याची दुकानां लागतली. आतां रेस्ट ऑफ द बाकीचीं आसा दुकानां पळय न्हू देवळा फाटल्यान आमी प्रोविजन केल्लें आसा तेंचें, तेकाय बी मान्यते खातीर कलेक्टराक धाडलेले आसा. ते जर कलेक्टरान मान्यता दिली तर ते फाटले सायडीक लागतले. पूण जात्रे दिसा मुड्डेर पासून पळय न्हू त्या देवळा पर्यंत सोडून तो वयलो पट्टो सर्वे नंबर तुम्ही आतां मातसो आयडेंटिफाय केला तो ती सोडून आनी खंयच शॉपां आसची ना. आनी थंय सुद्दां फक्त धोणांक जे पिवपा लिंबू सोडा आसूं किंवा जे तान भागोवपा खातीर गरजेचे तेच मेळटले. आनी ते करपाचें कारण कितें की आमी जेन्ना रिक्वेस्ट केली कलेक्टर साहेबाक तेन्ना तेंच्यांनी कितें म्हटलें की हें आपूण रिस्क घेना. कित्याक कोण तरी हायकोर्टान गेलो की लास्ट इयर स्टॅम्पेड जालें की दुकानां रस्त्या सायडीक लायता आनी तितून अडचण जाता धोणांक बिणांक लोकांक जे डेवोटी जाता तांकां अडचण जाता. अशें जावच्यो न्हू. लोकांक जात्रा बरे भशेन पळोवपाक मेळची ह्या दृश्टिकोनासून कलेक्टर साहेबांनी स्ट्रिक्ट हें घेतलेलें आसा. त्या खातीर ते दुकानां लावपाक पॉजिटीव ना. त्या खातीर सांगता इवन आमचे देवस्थानचे प्रॉपर्टीन जे वयले सायडीक हिल हेका सकयल आसा न्ही हिले सकयल तेका सुद्दां लावपाक तेणी प्लॅन धाड म्हटलो. आमी प्लॅन धाडला फॉर एप्रुवल. सबजेक्ट टू एप्रुवल आमी थंयसर दुकानां लायतली वयली जे फक्त गरजेची आसा तितकीच. बाकीची दुकानां खाज्याची बी फाटल्या सायडीक लागतली. ओके. म्हाका आतां एक सांगा, एक क्लियर आयज तुमी लोकांक सांगा की आतां पयले दिसा मदींच एक अशें हें जालें की पयले दिसा फक्त धोण येतले बाकीच्यांक येवंक मेळचे ना अशे तरेन कांय बातम्योय जाल्ल्यो आनी गजाली स्प्रेड जाल्ल्यो. सो हाजेर तुमी आतां क्लियरिटी दिया की तुमी आतां देवस्थानान कितें निर्णय घेतला पयले दिसा कोणी येवप आनी कितें कशें करप कितें. ह्या अनेक वेळा आमी हेचें स्पश्टीकरण दिल्लें आसा. त्या दिसा धोणाची मिटींग आपयली 15 मार्चाक आनी त्या वेळार सुद्दां आमी स्पश्ट केल्लें आहा हांगासर कोणाकूच अडचण ना. सगळ्यांनी जात्रेक येवचें वर्श पद्दती प्रमाणे धोणांनी येवचें बाकीच्या इतर भाविकांनी येवचें कोणाकूच अडचण ना. सगळ्या लोकांनी येवचें. फक्त कितें आपल्या जिवा कडेन सांबाळपाचें कित्याक गरजे बिर्जे आसा पळय थंयसर मातसो आपणाचो धाकटे भुरगे जावं जाणटे आसा न्हू तेंच्यांनी आपल्या जिवाक सांबाळपाचें. पूण कोणाकूच सगळ्यांनी येवपाचें जात्रेक कोणाकूच अडचण ना. सो पयल्या दिसा सगळ्यांनी येवपाचें कोणाक बंदी बी तशें कांय ना. कोणाक बंदी बी अशें ना. सो आतां म्हाका एक सांगा हें जालें आनी आतां तुमी पोरू तो स्टॅम्पेड जाल्या उपरांत एक निर्णय घेतिल्लो की रजिस्टर करप सगळे धोण. सो तें रजिस्ट्रेशन कितलें जालां. कितें आसा जो मोर दॅन 20,000 आमचे कडेन फॉर्मां आयिल्लीं आसा पूण आमी ते सगळें रजिस्टर करपाक पावूंक ना. जो 7,000 कितें रजिस्टर जाल्या. बाकीची फॉर्मां आसा ती सगळीं काम हें बाकीचें सायमल्टेनियसली काम जाल्ल्या कारणान आमकां इनकम्प्लीट आसा. कार्डांय थोडी जाल्या 2,000 कितें ते कार्डां जाल्या पूण सगळें कंप्लीट जाल्या नंतरूच आमी ते कार्डां दितले. पूण सद्या आमी ते स्टॉप केलां. जात्रा जायसर जात्रा जावन परत आहा ते कामाक लागतले. म्हणजे रजिस्ट्रेशन अरावंड 20,000 तुमकां हें आयलें. सो आतां तो प्रोसेस चालू आसा. ओके. सो
तुमी आतां तुमचेर ही जबाबदारी आसा बरे पर्यंत जात्रा जावपाक जाय कारण सगळे लोक येतले. सो कितें अपील तुमचो करपाक तुमी सोदता जावं सरकार आसूं ही सगळी यंत्रणा आसूं गांवचे लोक आसूं भावीक धोंड हांकां तुमी कितें सांगतले? हांव मोस्टली धोंडांक सांगूंक सोदता की तुमी जेन्ना आपलो व्रत कंप्लीट करपाक येता शिरगांव येयल्या शिवाय तेंचो व्रत कंप्लीट जाता जेन्ना ते उज्यानसून जेन्ना ते अग्नीत पार करता पळय आमचे होमखंड पार करता त्या तेंचो व्रत सोंपता. हांव म्हणटा म्हयनोभर तुमी बरो उपास करतात पाडव्याच्यान चालू करतात लास्ट मोमेंटाक जेन्ना वचून तळये कडसून जेन्ना पळय होमखंडा कडेन वयचो आसता तेन्ना ते लायनीक थंयसर उबे रावचें पडटा तेन्नाच तुमी ती इतले सामके धकला धकली जावं चिड्डा मुड्डी करून हें करता पळय ते शांतते प्रमाणे तर तुमी करीत व्रत तुमचो कंप्लीट थंड नामस्मरण करून देवीचें थंड तुमी लायनीक रावन कित्याक इतलो तुमी पाशयेस काडला म्हयनोभर त्याच मोमेंटाक तर तुमी मातसो आनीक पाशयेस्तार दाखयत दोणांनी सगळ्यांनी एकामेकाक सांबाळून घेत आनी तर सुशेगाद जशें पुलीस तशें सांगता जशें महाजन सांगता जशें आमचे वॉलंटियर्स आसतले कोण ते सांगतले तेंचे आयकून तर तुमी बऱ्या भशेन तर अग्नी पार करता लायनीन रावन जाल्यार कोणाक कांय प्रॉब्लम जावचो ना आनी बऱ्या भशेन जात्रा ही आमची जावन वयतली. सो हांव तांकां दोणांक इतलेंच सांगूंक सोदता की तुमी आमचे देवीचे धोंड तुमी सगळ्यान श्रेश्ठ मातशें तुमी तुमचीच जबाबदारी ती सगळ्यांनी तर आपली जबाबदारी करीत एका धोंडान तर एक दोग जाणांची तर जबाबदारी घेत जाणट्यांची जावं कोणाची बायलांक बिलांची सांबाळात जाल्यार हें जावंक शकचें ना आनी प्रिकॉशनचे मोठ्या प्रमाणान प्रिकॉशन घेवंक जातालें सगळ्यांचे मेळोन मिसळून. सो तेंच्यांनी ती जबाबदारी दोणांक आव्हान आसा आव्हान आहा म्हाका तांकां कळकळीची विनंती आहा की तेंच्यांनी आपलो जीव सांबाळपाचो आनी दुसऱ्यांचो जीव सांबाळपाचो आनी शांततेन आपलें व्रत कंप्लीट करपाचो जात्रा पार पडची सगळी. सो आतां पार्किंग म्हाका सांगा ह्या वर्सा कशें सिस्टम करतले तुमी? पार्किंग कितें आसा आमी पार्किंगा खातीर हांगासर देवळा फाटल्यान एक ग्रावंड तयार केल्लो आसा साळगांवकाराची मशिनरी वापरून साळगांवकर कंपनीची ती एक पार्किंग म्हणजे बऱ्या पैकी 200-300 गाडयो पार्क करूं येता. त्या शिवाय तेच्या नंतर वयर मायनिंगाचेर पण अरेंजमेंट केल्ली आसा. मागीर त्या वटेन पयरा सायडीक ब्राह्मणा कडेन अरेंजमेंट केल्ली आसा आनी अस्नोडे आसा पळय न्ही तो आतां हें आसा न्ही आमचो शिरगांव ब्रिज जालो न्हू तेजे सायडीक तेजें नवीन कन्स्ट्रक्शन जाता पुलाचे बिलाचे पळय न्हू बायपास रोड थंयसरूय ते अस्नोड्या पंचायतीन एश्युरन्स दिला ते थंयसर ते हें करतले कितें पार्किंगची वेवस्था करतले तेंच्यांनी आनी ते अस्नोडा पंचायती तितून बऱ्या पैकी भाग घेता. तशेंच हांगासर पयरा पंचायती मया पंचायतीय भाग घेता आनी तेंचें कोऑपरेशन आमकां बऱ्या पैकी मेळटा. ते पार्किंग अरेंजमेंट मोस्टली म्हणजे आमच्या समाधानकारक जातले अशें म्हाका तरी दिसता की आमी हांगासर ग्रावंड केला तितून 200-300 गाडयो सहज पार करूं शकता आनी सायटीकसून आमी थंय वयर ती दुकान म्हणटाले न्ही सायटीकसून आमी दुकानां लायतले. आतां एक पार्किंग आमचें आसलें पळय न्हू तें आमचें मुड्डेर देवूळ आसा पळय तेच्या फाटल्यान एक आसलें पार्किंग तें आतां पार्किंग ना म्हणजे कितें थंयसर बिचोल्योच्यो बी गाडयो येताल्यो पळय न्हू थंय पार्क करताल्यो थंयसर ते वेदांतान डंप केल्ल्या कारणान तो रस्तोय ओपन करूंक ना आनी तो प्लॅनूय करूं ना. पूण थंयसर आमचें पार्किंग ह्या वर्सा जावचें ना आनी गाडयो थंयसून येवच्यो ना म्हणून कितें ही दोन कडेच हांगासर शिरगांव पयरा सायडीक आनी अस्नोड्या पार्किंग जातलें. पार्किंग सफिशियंट आसा सो सगळ्यांनी त्याचो योग्य वापर केलो जाल्यार कांय जावचें ना. सो अस्नोडच्यान जे लोक येतले बेजिकली ते खंय तांकां गाडयो थंय तुमी स्टॉप खंय करतले? तेका पुला पलतडी हें आसा पळय न्हू बायपास रोड आतां बांदता न्ही थंयसरूच तो लास्ट पॉयंट आसतलो गाडयो हाडपाक तेच्या फुडें गाडयो अलाव ना. ते मागीर ऑब्स्ट्रक्शन जातलें न्ही लोकांक भाविकांकूय अडचण जावंक जायना. आनी हेवटेन देवळा फाटल्यान येता त्यो अश्यो ह्या वटेन एक म्हणजे बिचोलसून येतल्यो थोड्यो आनी ह्या वटेन थोड्यो म्हापशेसून अर्जुणासून येतल्यो म्हणजे थंयसर वेवस्थीत कम्फर्टेबल पार्किंग आसा देवळा फाटल्यान त्या लोकांनी कितें तेचो विनियोग म्हणजे वापर योग्य करपाक खंयच्या खंय गाडी घालूंक येना. सिस्टमॅटीक ट्रॅफीक पुलीस आसतले ते बऱ्या पैकी काम करता ट्रॅफीक पुलीस त्या प्रमाणे तेंच्या सांगण्या प्रमाणे जे डायरेक्शन त्या प्रमाणे पार्क करपाची गाडी तेंच्यांनी. सो बेजिकली तुमी तुमच्या एंडान सगळी हे तयारी केल्या पार्किंग खंय करप अस्नोडच्या लोकांक ते वटेन जातना त्यो गाडयो खंय थांबोवप आनी हेवटेन जे येतले त्यो देवळा फाटल्यान गाडयो पार्क करप. सो हे आशिल्ले देवस्थानाचे अध्यक्ष दिनानाथ गांवकार आनी भास्कर गांवकार सेक्रेटरी. तांणी हांगासर बरे पद्दतीन सांगलां की कशे पद्दतीन तेंच्या एंडान तेणी जबाबदारी घेवन ह्यो सगळ्यो अरेंजमेंट केल्या. तेंच्यांनी ही नाराजी उक्तायल्या की ऑन ग्रावंड जो डेमोलिशन स्क्वॉड आसा किंवा जो स्क्वॉड येता तांणी ज्या एग्रेसिवली फुडें वचून काम करपाक जाय तें जायना आनी त्या संबंदी तांणी कलेक्टराकूय फोना वयल्यान संपर्क साधून ही म्हायती दिल्या. ते म्हाका दिसता आतां भेटूय घेतले कलेक्टराची आनी ते वर्बली तांकां मेळून पर्सनली ह्यो गजाली सांगतले. दुसरे एक म्हत्वाचो मुद्दो भास्कर गांवकर जे सचिव आहा तांणी मागला
धोंड म्हणटा ते ह्या जात्रेचो आमी आत्मो म्हणपाक शकता किंवा ह्या जात्रेचो एक घटक की जांकां लागून ही जात्रा जाता. सो धोंडाची जी तळी आसा थंयच्यान जेन्ना होमखणा कडेन धोंड येतले हो सामको म्हत्वाचो मार्ग ह्या जात्रेंतलो. तो येतना ह्या धोंडांनी नामस्मरण करीत शांतता बाळगून तळये कडल्यान होमखण जे अग्निदिव्य जाता थंय सुशेगाद प्रत्येक गजालीचो विचार करून सगळे रुल्स पाळून थंय येवचे आनी अग्निदिव्य पार करून ही जी जात्रा आसा जे एक म्हयनोभर ते एकवत पाळटात ते तांणी ह्या अग्निदिव्य पार करून पार पाडचे आनी ही जात्रा संपन्न करची यशस्वी करची अशें आवाहन सचिव जे आसात तांणी केलां. दिनानाथ गांवकर हांणी बाकीची सगळी अरेंजमेंट जी आसा ती कशी आसतली ती सांगल्या. म्हाका दिसता ह्या माध्यमांतल्यान हे सगळे जे भावीक आसात जे लयरेचे जात्रेक येतले जे धोंड आसात त्या सगळ्यांनी ही म्हायती आयकची. आनीक एक गजाल तांणी स्पश्ट केल्या की ह्या जात्रेक कोणाकूच बंदी आसची ना. मदीं कांय बातम्यो येताल्यो किंवा रुमर्स अशें जाल्ले की पयले दिसा फक्त धोंडांकूच प्रवेश आसतलो म्हणून अशें कांयच ना. सगळ्या भाविकांनी येवचें मात येतना शिस्तीचें पालन करून येवचें. प्रत्येकान आपली जबाबदारी सांबाळून आपलें कार्य वळखून जात्रेचें म्हत्व सगळें लक्षांत घेवन ही जबाबदारी पाळून प्रत्येकान येवन दर्शन घेवचें हें आवाहन देवस्थान कमिटीन हांगासर केल्लें आसा. सो आयज आमी शिरगांवा भोंवले. हांगासर जी एनक्रोचमेंट जाल्या ती काडपा खातीर जो फ्लायींग स्क्वॉड आसा त्या ऑफिसरां कडेन आमी उलयले, गांवच्या लोकां वांगडा उलयले. त्या उपरांत आमी देवस्थान कमिटी जी आसा तेंच्याय कडेन उलयले. आनी आतां हांव जो उबो आसा की हीच सुवात आसा म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता. होच तो रस्त्याचो पॅच आसा जंय एक्चुअल स्टॅम्पेड पुरू जाल्ले. ताजेर मागीर फॅक्ट फायंडींग कमिटीन वेगवेगळी आपली ऑब्जर्वेशनां दिलीं, सुचोवण्यो दिल्यो. त्या सुचोवण्या प्रमाण आतां आमी जर पळयत जाल्यार हो जो एक चडाव आशिल्लो तो कट करपाचो आनी रस्तो मातसो प्लेन करपाचें काम जें आसा तें चालू आसा. तें आजून पुराय जाल्लें ना. 21 तारखेक जात्रा आसा. सो लागीं 20 दीस उरल्या. ताजे उपरांत हांगा जर पळयत जाल्यार ही जी गजाल करता आसतना दोनूय वाटेन तेंच्यांनी हें काडल्या, रिटेनिंग वॉल काडल्या. सो आमी जेन्ना देवस्थान कमिटी कडेन उलयले, लोकां कडेन उलयले, इन एक्चुअल जर पळयत जाल्यार जो रोड वायडनींग जातलें म्हणून सीएमान सांगिल्लें. ताज्या उपरांत बाकीचे फॅक्ट फायंडींग कमिटीनूय आपलें हें दिल्लें की तो रोड वायडनींग करचें शिरगांवचें म्हणून. सो इन एक्चुअल रोड रून हें जाल्लें ना. ही वस्तुस्थिती आसा. वयल्यान आनी फुडें वचून आमी जर पळयत जाल्यार ह्या जाग्यार जंय स्टॅम्पेड जाला थंय हो रस्तो पोरू परस आतां चड मातसो अशीर जातलो. हाचें कारण म्हणजे सायडीक रिटेनिंग वॉल येता. सो रस्तो रून जातलो किंवा रस्ते रून करप हें एक मेजर गजाल आशिल्ली ती इन एक्चुअल शिरगांवां जाल्ली ना. ही वस्तुस्थिती आसा. दुसरें देवस्थान कमिटीनूय सांगलें पयले दिसा जे आसा ते शॉपां आसची ना. ही गजाल स्पश्ट जाल्ली आसा. पार्किंगेच्या बाबतीनूय देवस्थान कमिटीन कितें निर्णय घेतल्या तें सांगिल्लें आसा. दुसरे वटेन पोरू जेन्ना हो स्टॅम्पेड जाल्लो तेन्ना ह्या रस्त्याचेर जाल्लो आनी हो म्हाज्या आतां सायडीक जो रस्तो आसा तो पळयत जाल्यार तो वन वे कसो आशिल्लो. म्हणजे तो एक रोड आनी हो एक रोड अशें आशिल्लें. सो वतना जर लोक अशें वता जाल्यार येतना तांकां ह्या रस्त्यान हाडिल्ले जाल्यार खंय तरी ती दुर्घटना टळटा आशिल्ली किंवा मातशें आनी बरें मॅनेज जाता आशिल्लें. अशें पोरू जेन्ना स्टॅम्पेड जाल्या उपरांत आमी रिपोर्ट केल्लो तेन्ना आमी हांगासरल्या लोकां वांगडा उलोवन ही गजाल सांगिल्ली, नमूद केल्ली. सो सद्याच्या घडीक ज्या सुवातीचेर एक्चुअल स्टॅम्पेड जाल्ले थंय सद्या हें अशें काम आसा. इतलें एक्सकवेशन जाल्लें आसा. आजून एकूच JCB हांगासर काम करतना दिश्टी पडटा. बाकी सगळें मॅन्युअली काम जाता. आतां लोकांक होय हुस्को आसा ताणें उक्तावन दाखयला की 21 तारखे मेरेन हें काम कंप्लीट जातलें काय कितें होय प्रश्न लोकांच्या मनान जो आसा तो तयार जाल्लो आसा. हांव शिरगांवच्यान विश्वनाथ देने, म्हाज्या वांगडा आमचे रिपोर्टर वर्षा आश्वीकर आनी आमचो कॅमेरामॅन नैनेश गांवकर. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं.
voice for Goy.